उपकारां घरगांव दिता नितळ आमकां कर म्हूण परता नितळ आमकां कर म्हूण परता पातकी सोम्या आमी आयल्या तुजे सरशीं काकुळट आमचे दयेन तूं दाखय फावो न्हय म्हणूंक आमी सोम्या तुजी भुरगीं बक्षी तूं आमची पातकी जिणी. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या आसम्या जेजू क्रिस्ताचे कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मागणें जावन आसा देवा थंय आमचो संबंद आनी भावार्थ घट करचो भान. मागणें जावन आसा देंवसराच्या ताळण्या विरोध झुजचो हातेर आनी मागणें जावन आसा जेजूच्या राजाक पावोवंक दाखोवची सोंपी वाट. मोगाच्यानो आयची देवस्तुती मागणें म्हणल्यार खटपाचेर आमचें जिवीत बांदून देवा थंय आमचो संबंद घट करूंक उलो दिता. आयच्या शुभ वार्तेन जेजू आपल्या शिश्यांच्या विनंतीक लागून आमच्या बाप्पा म्हणलें मागणें शिकयता. ह्या मागण्या मुखांत पयल्यान पयलें देवाचें नांव वाखाणूंक तशेंच आमच्या आध्यात्मीक गरजां पासत मागूंक शिकयता. तर मोगाच्यानो आमच्या वैयक्तीक गरजां पासत मात मागनासतना हेरांच्या गरजां पासत मागूंक आनी आमी मागले मेळनातल्या वेळार एक ना एक दीस देव आमची मागणी आयकतलो म्हूण भरोसूंक जायची कृपा ह्या मिसा वेळा मागया. भाव भयणीनो ह्या पवित्र रितीन पावत बरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी कलतेपणी वळखून घेवया. हांव पातकी सरपदेदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून आनी बरें सांदून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. म्हजो अपराध म्हजो अपराध म्हजो भोवद अपराध. ह्या वस्तू बेगीन सदां संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सत्सांच्या जिविताक पावो. सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. सर पदवेदारा आनी सस्नाच्या देवा तूं अगणीत माया मोगाचो बाप तुजे लागीं मागतल्यांक तांकां फावो जाल्ले प्रास चड आनी ताणें आसलेले प्रास चड दिताय. तुज्या काकुळतीन सर आमचीं पातकां बोगोस आनी जे आमी मागोवंक फुडें सरता सरना तें तुज्या उदारपणान तूं आमकां दी. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सगळ्या पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राज करता ससांच्या ससना. आमेन. जोना प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप. जोना सगळोच रागान भरलो. ताणें सरस्पराक मागणें करून म्हळें, सरस्परा हांव आजून म्हज्या गांवांत आसतना हेंच हांवें सांगिल्लें न्हय, देखुनूच हांवें तार्शिसाक पळोवन वचूंक सोदलें, कित्याक तूं एक दयाळ आनी काकुळदार देव, सोंसणीक आनी कृपेन भरलेलो, आनी शिक्षा लावंक तूं पाटीं सरताय म्हूण हांव जाण आसलो. तर आतां सर्वेस्परा म्हजो जीव काड, कित्याक हांवें वाचचें प्रास मरचें बरें. सर्वेस्परान जाप दिली, तुवें अशें रागार जावचें सारकें. तेन्ना जोना शारांतलो भायर सरलो आनी शाराचे उदेंतीक वचून बसलो. थंय ताणें आपणाक एक झोपटी केली आनी शारांत कितें जाता तें पळोवंक तो तिचे सावळे बसलो. तेन्ना सर्वेस्परा देवान एंडलाचें एक जड जोना वयर वाडाशें केलें आनी जोनाचो राग निवोवंक ताच्या माथ्यार त्या जडाची सावळी घाली. एंडेलाचें जड पळोवन जोनाक व्हड संतोश जालो. पूण दुसऱ्या दिसा फांत्यापरार देवान त्या एंडेलाच्या जडाक कीड लागशी केली आनी हे किडी वरवीं तें बावून गेलें. उपरांत सूर्य उदेतच देवान उदेंती तावन एक खर वारें वाळाशें केलें. जोनाचे तकलेक इतलें वत लागलें की तो झिंट मारून पडलो आनी आपणाचें मरण धाड म्हूण ताणें मागलें आनी म्हळें, वांचचें प्रास हांव मेल्या बरें. देवान जोनाक म्हळें, एंडेलाच्या जडाक लागून तुवें रागार जावचें सारकें. ताणें जाप दिली, हांवें रागार जावचें होय, मरा पर्यंत रागार जावचें खरेंच सारकें. सर्वेस्परान जाप दिली, त्या एंडेलाच्या जडा पासत तुवें कांय वावर करूंक नाय आनी तुवें तें वाडोवंक नाय. एके राती भितर तें वयर सरलें आनी एके राती भितर ताचो नाश जालो, तरी ताचे पासत तुका दूख भोगता. पूण ह्या शारांत उजव्या आनी दाव्या हाता मदें अंतर नेनासलो 120,000 प्रास चड लोक आनी त्या भायर अगणीत गर्वां आसात. त्या व्हडल्या निनव्या शारा पासत म्हाका दूख भोगची ना. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. तूं सायबा दयाळ आनी काकुळतीचो देव. तूं सायबा दयाळ आनी काकुळतीचो देव. तूंच म्हजो देव, म्हजी दया कर सायबा. दीस रात तुकाच हांव उलो मारता. तुज्या सेवकाचे काळीज संतोश भरीत कर, कित्याक तुकाच म्हजो आत्मो उबारता न्हय वे. तूं सायबा दयाळ आनी काकुळतीचो देव. तूं देवा दुलोब आनी कणवाळो, तुका उलो मारतल्यान थंय दया मायेन भरलेलो. म्हज्या मागण्याक कान दी सर्वेस्परा, म्हजे खालते विनवणेक जाप दी. तूं सायबा दयाळ आनी काकुळतीचो देव. सर राष्ट्रांत तुका आराधन करूंक येतली आनी तुजें नांव वाखणतलीं धनया, कित्याक तूं एकलोच श्रेश्ठ, तूं एकलोच विचित्रां करताय, तूं एकलोच खरो देव. तूं सायबा दयाळ आनी काकुळतीचो देव. तुमकां मेळ्ळा तो आत्मो तुमकां देवाची भुरगीं करता आनी देवाक आब्बा म्हणजे बापा म्हणून तुमी उलो मारिशें करता. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोमिया. एक पावटी जेजू एक सुवातेर मागणें करून आसलो. मागणें जातच शिसा मदल्या एकल्यान ताचे लागीं म्हळें, सोमिया, जुवावन आपल्या शिसांक शिकयिल्ले बरी तूं आमकांय मागणें करूंक शिकय. तवळ तो तांकां सांगी लागलो, तुमी मागणें करतना अशें म्हणा, बापा तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, आमचो दिसपडतो ग्रास हर एक दीस आमकां दी, जशें आमचेर सुकलेल्या हर एकल्याक आमी बक्षिता तशें आमचीं पातकां बक्षी, आमकां ताळणेन व्हरी नाका. देवाचें उतर हें. वाकवणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तांतय मोगाच्या भयणीनो आनी भावानो, आयच्या वाचपांचेर थोडोसो वेळ आमी नियाळ करया. पयलें वाचप जेवणा प्रवादीच्या ग्रंथांत काडलां, दुसरें वाचप अंजलांत. पयलें वाचपांत आमी आयकता सरेस्परा देवान जेवणा प्रवादी फरमायलें निनेव सिटीक वचून थंय प्राजत करच्या खातीर सेरमांव दी म्हणून लोकांक कळीत कर म्हूण. ताका तें बरें भोगलें ना. तो दुसऱ्याच जायत म्हणलो, दुसऱ्याच वाटेन गेलो, दर्यान पडलो, मासळेन ताका गिळ्ळो. देवाच्या हुकमे प्रमाणे मासळी ताका वोंगता, परतून दर्नी तो येता, परतून सर्वेस पोर ताका फरमायता, तूं निनेव सिटी वचून देवाच्या उतरां परगट कर, तांच्या फातार रडोवंक तांकां फरमाय म्हणून. जाता येता म्हणटा. आतां ताका कळ्ळें देवाच्या दोळ्यां तावन दोवूंक जायना म्हणून. तेंच निनेव सिटी वेता आनी तो सेरमांव सांगता, देवाचें उतर परगट करता, जिणे बदला म्हूण तांकां कळयता. ती आयकता ताचें देवाचें उतर आनीक आपणाची जिणे बदलता, प्राजीत करता, मागणें करतात आनी देव तांचें मागणें आयकता, तांची बातकां बक्षिता, तांचेर येवचें येवंक आसचें कर्ग निवारता. हें पळोवन त्या जॉन प्रवादीक रागच राग. आयकलें न्ही पयलें उतर वाक्य सुद्दां. आनी तो निनेव सिटींत भायर वता आनी बसता, ते एक तंबू घालून बसता, कितें घडटा गी म्हणून, म्हळ्यार नाच जाता गी उरता गी म्हणून. पूण मोतीन ताका राग काडटा. कोणाचेर राग काडटा? पयल्या सुवातेर देवान ताका फरमायल्ल्या वेळार ताका राग आयलो, देवा जायत म्हळें आनी देवा ताका पयस रावलो. दुसऱ्या सुवातेर ताका धाड म्हणल्यार धाडल्याक आयलो तो आनी लोकांचेर राग आयलो. तिसऱ्या सुवातेर देवाचेर राग, कित्याक देवान ताची काकूळट दाखयली. आतां रागून पेटल्या पेटलेल्या मनशाक शांती करच्या खातीर येंडेचें जड राती देव एक उपजासें करता आनी ताच्या पट्ट पा ताच्या माथ्याक वयर सावळी घालता. ताचो राग निवळ्ळो, ताका बारीक खुशी जाली. पूण उजवाड आयलो म्हणटना, सूर्य उदेलो म्हणटना सुर्याच्या किरणांनी येंडेचें जड मेळ्ळें, आच्या माथाकी बराबर सुर्याचे किरणां मारली, ताचो राग परतून उब जालो. आनी त्या वेळार ताच्या जिवाचेरच ताका राग, सर्वेस परा म्हाका तुवें कित्याक जीव दिलाय, म्हजो जीव ना तुलो जाल्यार बरो म्हूण. वय रागच राग. काकुळदार देव तेन्ना ताका कळयता, कित्याक हें येंडेचें जड तुवें लावंक नाय, तुवें पोसूंक नाय, तुवें उदक घालूंक नाय, तें मेलें देखून तुका राग. आनीक पूण ह्या निनेवाचो लोक नासल्यान तुका राग ना. आनी ह्या निनेव सिटींत 1,20,000 लोक ता पाताक नेना, उजवो हात खंयचो दावो हात खंयचो म्हूण नेना, तांकां हांवें नाश करी जाय आनी तुका समाधान करी जाय म्हूण चिंताय ही म्हूण. आनी त्या दाळा जॉनाक समजून येता. आतां त्या जॉनाक राग कित्याक? देवान तांकां काकूळ दाखयल्ल्या वेळार ताका राग कित्याक? कित्याक देव काकुळदार मनीस फारीकपणाचो. देवाक सत सत जाय, मनशाक आपणाचें उतार जाय. सत म्हणलें न्ही, आपणाची आपणाची इच्छा जाय. हांवें सांगलें तुवें करूं नाय, तुवें सांगलें सामांग ही म्हणलें तें ना. देव काकुळदार तेंच जेवणा सांगता आयच्या वाजनेलांत, आयच्या वय आयच्या पयल्या वाचपांत, तूं काकुळदार म्हूण हांव जाणा, तूं बक्षिताय म्हूण हांव जाणा, म्हाका तूं धाडटलोय आनी तांकां बक्षितालोय. वय सबार पोटी म्हाका हें सत सांगूंक जाय भाव भयणीनो, आमकां अधिकार हक्क स्थान मान आसल्या वेळार आमकां सगळ्यांकी आसा. एका न्हय जाल्यार एका माटार आमकां अधिकार आसा, हर एकल्याकी आसा. आमी चिंतचें आमी केल्लो निश्चय उत्स सरी म्हणून ताका आड कोणी गेलो तर जाल्यार आमची आमची मत सांबळूच जाता, आमकां ब्लड प्रेशरूच येता. हें सामागी आमकां जाय न्ही आमची इच्छा, सरस्पराची इच्छा. त्याच खातीर आमी मांजल परतून तर जाल्यार कितें वाचता थंय पयल्या वाचपांत त्या निनीव शहराच्या लोकांक मागणें केलें, प्राजीत केलें, न्हयस मनशान भगत मन जातींनी तशेंच केलें. जर तर देव काकुळदार देवान बक्षुचें न्ही गी, तांचें मागणें आयकुचें न्ही गी, तर तांकां बक्षिलें तर जाल्यार देवान अनीत केली म्हूण जाता गी. तर कितें देवान केलें तें सत, देवान केलें तें सामा, तो काकुळदार. कितें जॉन आश आशेतालो तें सामा न्हय, तें सत न्हय, तें खरें न्हय. आनीक दुसऱ्या वाचपांत आमी आपे आशा आयकता, स्वामी जेजू क्रिस्त आपोस्तलाचे इच्छे प्रमाणे मागणें करूंक शिकयता. आमकांय आमची आशा तीच, सदांच आमी मागणें करता, पूण मागणें करतना साबार आठवडी येता आनी आमकां भोगणी आसा हांवें करचें मागणें सामा न्ही, आनीकी बरें जाय जय, आनीकी बरें जाय जय म्हूण आमकां भोगता, सगळें भोगता, म्हाकाय भोगता. वय पूण जेजू क्रिस्तच आमकां मागणें शिकयता जाल्यार ताच्याकय वरते थरान मागणें शिकोवचो मेस्ती तो कोण? तर आयच्या वांजलांत आमी पळयता जेजू क्रिस्तच मागणें करूंक शिकयता आपोस्तलांक तांच्या मुखार आमकां, आनी तेंच मागणें आयच्या वांजलांत आमी आयकलें. जेजू क्रिस्त कितें शिकयता संक्षिप्त तरान दोन संगती तो शिकयता. पयले सुवातेर, पयले सुवातेर मुख्य जावन देवाच्या माना खातीर, देवाच्या राजा खातीर, देवाच्या शांतीपणा खातीर आमी मागजय. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, न्हय म्हजें नांव, न्हय म्हजी इच्छा, न्हय म्हजी आशा, न्हय म्हजो निश्चय, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गां जाता तशी संवसारांत जावं. जेजू क्रिस्त कांय नेणार गे? तर आमकां मागण्यान वाडोवन येजय जाल्यार आमची आमची इच्छा, आमची खुशी, आमचे निया तें सगळें पयस दवरया, सर्वेस परा देवा खातीर मागया. ताच्या खातीर न्हय, ताची इच्छा, ताचें राज, ताचें शांतीपण ह्या संवसारांत जारी जावं दी म्हणून. दुसरें सगळें आमकां आपापीनच येता. कशें आमची सावळी आमच्या फाटल्यानच येता शिवाय दुसऱ्या वाटे वचना गी. देवाच्या खुशे खातीर आमी जियेता, ताच्या खुशे खातीर आमी मागता तर जाल्यार कंडी जावन आमकां बरेंपण जाता जाय जयीच. तर भाव भयणीनो आमकां मागणें जाय, आनी मागणें करतना सांगात आस आमची जितली शांती समाधानाची जाय. मागणें जाता जाय क्रिस्ताचेर आमी दिश्ट घालया, आयच्या वांजेलांत आमकां जाप मेळटा. आमची जिणी शांती समाधानाची जाय जाल्यार आमी सताची नितीची एक दृश्टांत मेलपांत म्हूण चिंतचें न्हय. सरस पो देव जॉन न्हय मेलपांत, सरस पो देव. तर म्हजी खुशी जाय जाय म्हणलें, म्हजी खुशी जायनातल्या वेळार हांवें सांबाळ जावची गरज ना. देवाची खुशी जाल्या गी म्हणल्यार तें चिंतून आमी जिवंक जाय. तेन्ना मात्र, तेन्ना मात्र आमकां शांती समाधान मेळटा. न्हय तर जाल्यार आमची जिणे उसांबळ जाता आनी कडेक जेवणां भोगल्या बरीच आमकां भोगूंक पुरो. कडेक जेवणां भोगलें ताच्या जिणयेचेरच ताणें शिराप घालो, ताका राग आयलो. आमकांय तीच अतृप्ती जावंक पुरो. सरस्पर ह्या अनवरांतले आमकां निवारून दी, शांती समाधान दिवन दी, मागणें करून शिकोवन दी म्हूण मागोवन हें बलिदान आमी भेटोवया. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा मानता तशें जावं म्हूण मागात. हें म्हज्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या एका पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवन. सर्वेस्परा तुवें सापून आमकां भेटोवंक फर्मायलां तें बलिदान आमच्या हातांतल्यान तूंच मानून घे. तुजे सेवेक ही सोडवणेची पवित्र रीत संभ्रम म्हणून आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकांच तूं अदीक अदीक पवित्र कर. हें आमी कल्तपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया, सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वाचुया, वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर काळी आनी सर थंय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या समया वरवीं दयान ताका सोडयलोय. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सगळींचो सगळो दरबार तुजी तर महिमा वाखणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गीं तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंच सर्गीं तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्रत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. आपल्या सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जाता ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगात. पातकांच्या बुकसांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उडासा करात. But so good for good to you. Somi Jesu melo, Somi Jesu melo, Somi Jesu jivan zala, O bhavata so good, आमी पैगता जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडोवण्याची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका काळजान ताण दिवन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगात सेवतल्या आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पिटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ती आमच्या भाव भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मुरे देवाचे माये सांगाती भागेवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटोरी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सुरंदराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयलेलें तें आमच्या बापाचें मागणें आमी आतां सांगाता म्हणया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मोक्षिता तशें आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळणें पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतलें आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थ आमकां दी. सर्गींच्या बाग आनी आमच्या सुरंदरा जेजू क्रिस्त येणे भरवशानत रयतले आमकां तुजे उदार काकोतीन सर पदकांते सुटाय आनी सर रकानांते वाटाय. की पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूता मुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पय सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशळ मनान तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय राजो चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोमयांची शांती सदांकाळ तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. भाव भयणीनो आतां आमी एकामेकाक शांती पाठावया. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती शेळेचे जेवणा पयल्यान ती आमी समेस्त सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर वचून म्हाका फावना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र साक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तूं प्रास तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र साक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू, तुजे तावन केदिकूच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. क्रिस्ताचो मोग कसो तो वाटापसो विसरूंक कोणाक जायतो मीत मेळनासलो क्रिस्ताचो मोग कावणे तावून कुसा पर्यंत मोग ताणें केलो मोगाचो संस्कार ताणें मोगान आमकां दिलो क्रिस्ताचो मोग सुमी कितलो उदार काकुळटीचें भांडार सर्वांक दिता आदार मोगसूंक सदां तयार रक्ताच्यो सरी वारयल्यो ताणें कुर्सा आमचे पासत दिसत मागता तो सर्गा क्रिस्ताचो मोग क्रिस्ताचो मोग कसो तो वाटापसो विसरूंक कोणाक जायतो मीत मेळनासलो क्रिस्ताचो मोग कावणे तावून कुर्सा पर्यंत मोग ताणें केलो मोगाचो संस्कार ताणें मोगान आमकां दिलो क्रिस्ताचो मोग. एक घडी मौन रावून आमच्या काळजांत आसल्या जेजू लागीं आमकां शांती समाधानाची जिणी फावक सोमया म्हूण मागया. प्रार्थुया. सपदता देवा आमच्या मोगाळ बापा, आमी घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमचीं काळजां दादोसकायेन बरोवं आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत घट आनी फळादीक जावं. आमचें खाण जेवण तशें जिवन जेजूक घेवन जेजू सारकें आमी जावंक पावों. आपलें रुपांतर ह्या बलिदानाचो फळ जावं दी म्हूण आमी तुजे लागीं कालतपणी मागता त्यास क्रिस्ता आमच्या सम्या मारिफात. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर्वपदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बोलुकार. शिगुणाचे वाटे सोम्या म्हाका चलय कृपेने ज्ञान तुज्या आत्मो म्हजो नेट बेसांव घालून तुजें सदांच म्हाका वागय शिळें काळीजें मोगान तुज्या पेट क्रिस्तांत हांव आसतना जावं म्हजो आदार पूण म्हजें करतना दयेन म्हाका तूं शिगुणाचे वाटे सोम्या म्हाका चलय कृपेने ज्ञान तुज्या आत्मो म्हजो नेट बेसांव घालून तुजें सदांच म्हाका वागय शिळें काळीजें मोगान तुज्या पेट. मोगाळ पुत्रा सोवें आंकवार मरी आशिर्वाद दीव आमकां. बगेन कुर्साचे कुरवेन your आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी. आमेन.